हाय फ्रेंड्स, आयची आमची रेसिपी जावन आसा गोवन रेचियात मसाला. तर आमी 25 काश्मीरी चिलीज घेतल्यात आनी त्यो गोवन विनेगरान फुगोवंक घातल्यात. ही 1 कप गोवन विनेगर, ही 1 इंच जिंजर, 1 टीस्पून जिरा, 15 क्लोव्स, 15 ब्लॅक पेपर, 2 आनियन आमी गॅसीचेर भाजल्यात, 20 गार्लिक क्लोव्स, सिनमन स्टिक, टर्मरीक पावडर, मागीर 2 टेबल स्पून शुगर आनी हाफ टेबल स्पून सॉल्ट. तर आतां पयलें आमी मिक्सरान घालया जो बारीक पावडर जावन दी. ऑल्सो जिरा, पळय सारको बारीक पावडर जाला. आतां आमी उरलेले इंग्रेडियंट्स घालया पेस्ट करपाक. तर आमी ऑनियन्स घालया आनी बारीक पेस्ट करूया तेजो. आतां हांव ह्यो चिलीज फुगोवंक घायलेल्यो त्यो मिक्सरान घालता. ओके, आनी जो पेस्ट केल्लो तो आतां आमी मिक्स करूया. कितलो फायन पेस्ट जालो आमचो रेशियाद मसाला आतां रेडी. ओके.